फर्स्ट टाइम तुमचं इंटरॅक्शन तेंकडं, सो कसं झालं? ना आमकां आमचो प्रभारी जो सिटी रवीजी जो येयलो तेणें आमकां मार्गदर्शन केल्लें आसा. आनी आमच्या कितें कितें डिफिकल्टी आसा प्रत्येक मतदारसंघान प्रत्येक आमदारांक विचारलें तेणी, आनी तें सगळें सॉल्व करपाची जबाबदारी घेतलेली. तुम्ही तुमचे कितें व्यू पॉयंट सांगले आसा? आमी सांगल्या डिफिकल्टीज म्हणटा आसतना इशू फेरीबोटीचो बी इशू तेज्या कानार घातला तो मेन इशू तोय सांगला. ओके, अशें करून सगळें सॉल्व जातलें. ओके, ह्या दिसांनी सॉल्व करता. न्यू स्टाफूय घेवपाचो आसा, 40 ऑर्डर काडलेली आसा ऑलरेडी, सीएमान पास केले. सो तुमकां सपोर्टूय डेवलपमेंटाचे हितून हें करतलो 100%. म्हणून आमी सगळे तयारीन सगळें केलें आनी बरें मार्गदर्शन केलां, तेमी बरें गेलां. ओके.